नमस्कार. तुमकां खबर आसा गोंयान एक असो एक गांव आसा. त्या गांवांत पयलीं लोक रावपाक भियाताले आनी आयज सुद्दां त्या गांवांत वर्साच्या एका दिसा त्या गांवांत कोणूच जेयना, सगळे उपाशी रावता. हो खंयचो गांव आनी त्या गांवाची काणी कितें, चला तर आयज तुमकां हांव सांगता. ही गजाल आसा खूब वर्सां पयलीं. फोंडा तालुक्यांतलो हो बेतकी नांवाचो हो गांव. 1566 ते 1517 त्या टायमार ह्या गांवांत कोणूच रावनासलो, फक्त एक मेस्त रावतालो. तो फक्त थंय रावपाक येतालो, मागीर सगळे जॉब बी तेजे गांवा भायर आसले. आनी त्या टायमार वेर्णाच्यान कोण तरी लोक एक रावपाक जाय म्हणून त्या गांवांत पावले. आनी त्या गांवांत पावतकूच तांकां तो गांव खूब बरो दिसलो. तांकां रावशें दिसलें. तेणें मेस्ताक विचारलें, हो तुमचो गांव इतलो बरो आसा पूण हांगासर लोक कित्याक ना? त्या मेस्तान सांगलें, फाटलीं 30 वर्सां ती फुडली तळी दिसता पळय, थंय बांद बांदपाचें काम करताले आनी तो बांद कसोच जायनालो. कितें ना कितें अडचण येवन तो बांद तुटतालो, मोडटालो. आमी थंयचे कोणी तरी गांवकाराक सांगलें, हो बांद सामको बांदपाक जाय जाल्यार कोणाची तरी बळी दिवपाक जाय. सो गांवकारान चिंतलें कोणाची म्हूण दितले. आनी त्या टायमार एक भटीण आसली हेचर. त्या भटिणीक घोव नासलो, घोव पयलीं मेल्लोलो आनी त्या भटिणीक 2 भुरगीं आसलीं, एक चेडूं आनी चेडो. सो ह्या गांवकारान कितें चिंतलें, ह्या भुरग्यांची बळी दिवपाची म्हणून. आनी ताका एक ट्रॅपान हें केलो. तो भुरगीं दोगूय जाण ती डेली थंयसर तळी आहा पळय थंयसर ते कमळाचे फूल फुलताले. त्या लोकांनी मागीर कितें केलें, तांकां खबर आसलें ती दोगूय भाव भयणां ती डेली तळयेर येतालीं आनी ती कमळाचे फूल व्हरतालीं. आनी त्या दिसा तेंच्यान त्या लोकांनी त्या तळयेर एक केळ्याचो घड आहा पळय थंय दवरलो आनी ताका दोरी बांदली. आनी जसो तेजो भाव येयलो पळय, भावान पयलीं कमळाचे फूल काडले आनी आपल्या भयणीक दिले. आनी मागीर जसो तेजो लक्ष त्या केळ्याच्या घटार पडलो पळय, तो पिवन आनी फुडें गेलो. आनी फुडें पावता तेंच्या दोरी आनीक ओडली ती. आनी तेन्ना तो बुडलो आनी बुडटा तो पळोवन ताच्या भयणीनूच उडकी मारली आनी दोगूय जाण थंय बुडोवन मेले. आनी तेन्ना थंय ती बळी जाली. मागीर सांज जाली. भटीन आपल्या सगळ्या वाड्यार आपल्या भुरग्यांक सोदता पूण खंयच मेळना. आनी मागीर तेजे लक्षान येयलें, फाटल्या दिसांनी हे गांवकार म्हणटाले हो समज बांद सामको जावपाक जाय जाल्यार कोणाची भुरग्यांची बळी दिवपाक जाय म्हणून. तेन्ना कळ्ळें हेंच्यांनी आपल्या भुरग्यांची बळी दिली म्हणून. आनी तेन्ना त्या बायलेन सगळ्यांक श्राप दिलो, ह्यान फुडली 24 पिढी ह्या गांवांत उजूल म्हणटा ती पेटचीत ना, हो गांवाचे सामकें सत्यानाश जातलें. आनी तो श्राप दिवन ती बायल थंयसरली गेली. आनी मागीर थंयसर मागीर बांद बी जालो थंयसर. पूण मागीर त्या श्रापाच्या भंयान थंय लोक कोणूच रावपाक पयले ना. इल्ले करून सगळे लोक आख्खो गांव खाली जालो. मागीर हे सगळे स्टोरी आयकून आमी ते बायलेक हाडटले परत ह्या गांवांत आनी जो कितें श्राप दिला पळय तेच्या कडसून फाटल्यान घेतले म्हणून त्या दिसा तेंचे बेतकी गांव सायडीकले कितें आहा पळय ते तांदूळ घेतले आनी ते सोदपाक तांकां गेले. आनी तेन्ना ते कर्नाटका घाटार पावले आनी थंयसर एक झोपडी आसली. झोपडी थंयसर एक रेस्ट करपाक ते रावले आनी ते झोपडेन एक बायल आसली. त्या बायले कडेन तांदूळ दिले आनी सांगले आपणाक मातशें शिजोवन दी म्हणून. आनी बाकी सगळे रेस्ट करूंक लागले. त्या बायलेन ती शिजोवंक लागली आनी शिजोवन जातकूच ती धाकाण काडलें पळय. सो ते बायलेक वास येयलो आनी तिणी बायलेन कितें म्हटलें सांग, अरे हे शीत सामकें त्या पाड्या गांवाचे वास येता. पाड्या गांवचे म्हटल्यार बेतकी गांवाचे. आनी ती आपल्या मनान आपले तो बडबडूंक लागली. आनी हे एकटे कोण आसलो रेस्ट करपी पळय तिणे आयकलें आनी तेन्ना ताका कळ्ळें हीच ती बायल, ह्याच बायलेन आमकां श्राप दिल्लो म्हणून. सो सगळें तिचे पांय पडले आनी त्या बायलेक सांगलें तुमची कितें श्राप आहा तो प्लीज फाटल्यान घे म्हणून. आनी मागीर तेन्ना त्या बायलेन 24 पिढी आहा पळय ते 24 वरां केली आनी तेन्ना त्या बायलेक एक धूम धडाक्यान ते बेतकी गांवांत हाडलें. पूण आयज सुद्दां ह्या गांवांत 9व्या दिसा आख्खो फूल दीस आहा पळय तो कोणूच जेयना आनी कोण रांदिना सुद्दां. आनी कोणाक भूक लागली सुद्दां न्हू ते गांवा भायर वचून जेयता. ही स्टोरी म्हाका रघुवीर बालकृष्ण फडते आनी पांडुरंग तिलवे ह्या दोगांनी म्हाका सांगला. आनी हो व्हिडिओ समज तुमकां बरो दिसलो जाल्यार व्हिडिओ लायक करा, शेअर करा आनी कमेंट करा. मोग आसचो.